The Dudhsagar Tour Operators Association has demanded the cancellation of contract awarded through the Goa Tourism Development Corporation, alleging irregularities in the tender process. Addressing a press conference, association members claimed that the interests of local stakeholders and tourism dependent businesses were overlooked while awarding the agreement. The association has also called for a fresh tender process and restoration of earlier operational system until the issue is resolved, stressing the need for consultation with local operators and communities. आज आम्ही दुधसागर आजोबा देवळाची कमिटी फुल गेल्ले आणि थोडे आमचे मेंबरूय गेल्ले की आमचो जो फाटलो जो विशय आसलेलो की दुधसागर हेचो वेबसायट आणि आमचे एग्रीमेंट तो टर्मिनेट करपा लागून तो विशय आसा त्यो मागणी मागपा लागून आमी दुधसागर आजोबा फुड्यान सांगणी करपा लागून गेल्ले आणि आमी देवाक सांगणी केली आणि रिसर येयल्या कित्याक आमकां कसल्योच आडखाटी येवपाक जायना. आतां आमी नवे सिजनाक जेन्ना फुडें जेन्ना वयतले तेन्ना आमकां दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां सांगलेलें की तुमगेले ह्या इलेक्शन जावनी झडपी इलेक्शन जावनी सगळें करून दिता म्हणून सांगलें पूण आजून मेरेन तरी जावना. पूण आमकां आशा आसा दोतोराचेर की आमकां केन्ना तरी आपयतलो आनी आमगेली ह्यो 2 मागणी आसा त्यो पूर्ण करून दितलो अशें म्हणून आमकां हें खबर आसा अशें. आतां पळोवया आमी तेजी वाट पळयता. दोन डिमांड आमची जो एक एग्रीमेंट जो केल्लो आसा इलिगल एग्रीमेंट तो आमगेलो टर्मिनेट जावपाक जायो आनी दुसरो जी आमची वेबसायट आसा आमी स्वता तयार केल्ली वेबसायट ती आमगे वेबसायट आमकां मेळपाक जाय. हे दोनूय डिमांड आसा. आयज अशी न्हू आमी पयलीं सांगणी घातलेलें तेजी आमी परत याद करपा लागून आमी देवा फुडें गेले आनी लोकांचो डिमांड आसलेलो की तुमी देवाक सांगणी कित्याक करिना लोकांची जायते आसलेले विशय कळ्ळें तुका आनी ती आमी सगळे मागणी देवाक सांगून येयल्ली आसा. आमी हेवूय सांगून येयल्ली आसा देवाक. आज 431 लोकांली हे मागणी आसा. एकटो मनीस आमकां कोण तो त्रास करता पळय तोवू हांगा देवा फुडें येतलो तोवू मागतलो. तेवू लोकांक आमी हांगा गांवचे हे पोट आमचे पोट मारून जर तो एकटो जर खाता जाल्यार तेका तुमी कितें आसा तें तुमी पळोवचें अशें म्हणून आमी देवा कडेन मागणी केल्ली आसा अशें. देवा कडेन विनंती करता कित्याक फाटलीं 2 वर्सां आमी वारंवार दोतोरान सांगले त्या प्रमाणे आमी मिटींग करीत येयल्ले आसा. आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की दोतोरान आतां आमकां बेगींतल्या बेगीन कित्याक आतां मॉन्सून जाला ह्या सिजन आतां मॉन्सून बंद आसा तेन्ना आमकां बेगींतल्या बेगीन आपोवन आमगेले जो 2 डिमांड आसा ते बेगींतल्या बेगीन सॉर्ट आवट करून नवी सिजनाक आमकां बरें कसलेच आडमेळी नासतना सुरळीत आमगे धंदो चालू करपाक आमकां मदत करची अशें हांव दोतोरा कडेन विनंती करता. कित्याक हो विशय जो आसा चड ताणून धरूं नाका. इलेक्शन लागीं येयल्लें आसा. दोतोरान सांगले त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक इलेक्शन केल्लें आसा. लोक हांगा राजकारणी हांगा येवन जायते आमचेर अगेन्स्ट हें केलें. आयज लोकांनी आमकां भरघोस मतांनी हांगा निवडून दिल्लें आसा. हांगा आमकां उडोवपा लागून सुद्दां राजकारण्यांनी खुबशे उडोवपा तयार केल्ली पूण आमकां देवान आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी हांव तरी पूण विनंती करता कोणाक जर अशें दिसता आनी सांगना हें करून आमी सगळी लेटर दिल्ली आसा. हांव परत आनी एकदां सांगता की तेज्यान जाता जाल्यार तेणे करचें. हांव नांव घेयना आतां. हांव कित्याक नांव घेयना आतां हांव पयलीं नांव घेता आतां नांव घेयना हांव. कळ्ळें तुका. आतां हेज्या पयलीं आमी पळयलेलें आसा. आमचे विशयूय काडलेलो आहा. तो संदीप केरकर म्हण तेणें बायट घेतलेले आहा. कळ्ळें न्हू. ते कोण नवे येयल्या ते कोण नवे नवे कोण येयना. आमकां 2 वर्सां निवडून दिल्या परत 3 वर्सां निवडून दिल्या. आमकां जर बरे भशेन जर सगळ्यांक जर मुखार व्हरतले जाल्यार हो बरे भशेन सगळें जातलें. आमी कोण दुस्मान काय न्हू. कळ्ळें न्हू. आमकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन आमगेलो जो धंदो पयलीं आमी चलयली तेच आमी मागता. आमी नवीन कांयच मागना. इतलेंच हांव मागता. आनी आयज आमी देवा फुड्यान गेल्ले आमगे कमिट्यातून नवीन कमिटी निवडून येयल्ली आसा. आमचो एकवट आमकां तेवू आमी देवा कडेन मागलेलो आसा. आमगेले जे 9 जाण जे आमगे मेंबर आसा तांकां 9 जाणां एक कडेन आमी एक हेणे अशें सगळे एकवटान रावचे. कित्याक फूट घालपी लोक जायते आसा. कळ्ळें तुका. ताका बळी पडनासतना आमी एकवटान सगळे रावचे. कित्याक फाटले 2 वर्सां कशी सांबाळून आमी काम केलां तशेंच फुडें बीन जी कितें कामां आसा ती आमी काम एकजुटान काम करतले. हांव इतलेंच मागता आनी दोतोरा कडेन विनंती करता की सीजन येवची पयलीं आनी ताणून दवरूं नाका. कित्याक बेगींतल्या बेगीन आमकां हें करून दी दोतोर. कित्याक लोक उलयता पळय तुमचेर आमकां तुमचेर पूर्ण विश्वास आहा. तुमी खंय तरी
अशी बंधनां खंय तरी आसा अशें आमकां दिसता. जर तुमी राज जर म्हणटा जाल्यार राजा सारकें तुमी वागपा जाय, प्रजेक न्याय दिवपा जायो. आनी प्रजेक जर न्याय दिवपाक शकना जाल्यार दोतोर भायले जे कितें लोक उलयता पळय ते आमकां आयकचे पडटले. आमकां ती आयकपाक संवय ना दोतोर. आमी तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करता आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां आपय आनी हो विशय सॉल्व कर. हांव आनी कांयच उलयना. आनी विशय दोतोर जर नवो सिजन येतलो त्या सिजन पर्यंत जर रावतलो विशय वाडटलो आनी आतां इलेक्शनूय येवपाचें. आमगेलो दुधसागर आजो जो कितें आमी मागता पळय मनांतल्यान जें कितें मागता तें आमकां आजो आमकां फळ दिता. आनी आमी ताचो अनुभवूय घेतलेलो आसा. आमकां तें आनी मनांतल्यान आनी मागपा लावनाका दोतोर. आमगेले बेगींतल्या बेगीन आमकां आपया आनी आमगेलो प्रश्न सुटाव करा. हांव इतलेंच तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करता. बेगींतल्या बेगीन तुमी हें करा आनी मोकळे करा. सतीश वेंकटेश नायक देसाय, सेक्रेटरी दूधसागर जीप टूर ऑपरेटर्स असोसिएशन. आमी आज आमच्या अध्यक्षान सांगता तशें आमी आज दूधसागराच्या देवा पांया कडेन गेल्ले आसले. कित्याक खुबश्यो क्वेरीज आसल्यो त्यो आमच्यो मनान सामक्यो घर करून आसल्यो. आतां सविस्तर सांगलेंच आसा पूण तुमकां एक सांगता की जें दूधसागर आजोबाचें जें देवस्थान आसा तें खूब कडक आसा. कारण आमची भावना आमचें सगळें जें आसा पळय तें ताज्या आमी पांया कडेन जेन्ना सांगलें की तें आमचें पूर्ण जाता. पयलीं म्हळ्यार वेबसायट जी आमकां परत दिता म्हणल्यार दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमकां ताजेर विश्वास आसा दितलो. कांय अडथळे हे देवाक सुद्दां तुमी पळयला आसतलें त्रास जाता तशें दोतोराकूय खंय तरी कितें अडखळ येता पूण आमकां विश्वास आसा की तो दितलो. सगळी जी यंत्रणा आसा आमची जी चलपाची ती वेवस्थीत चलयतलो. आनी आज जे पळय आमी देवा कडेन मागलां तें आमची पूर्ण खात्री आसा की आमकां जाय तशें आमचें एसोसिएशन जें हें आसा तें सरकाराच्या चौकटेन बसून आमकां जाय तशें चलतलें हें आमकां पूर्ण विश्वास आसा.